मोच्या मोगाळ भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, तुमकां देवान सगल्यांक बरी भलायकेन दवरचें. हांव आतां उठलां आनी विल्मा तुमकां कितें सांगूंक सोदता तें तुमी आयका येता. म्हाका हालीं तुमी 10 मिनटां दियात, ओके? मागीर सांगूंक सोदता तुमकां आतां तें तुमी आयकाय. प्रितीच्या भयणा बाबांनो, परम संस्काराच्या बळान एकचार बांदपी गवळी आमी. हो ब्रीद आमच्या ऑर्डिनेशनाच्या दिसा घेवन 9 जाण आमी याज्ञीक जाल्ले. तांतल्या एकल्याक फादर बॉलमॅक्साक मंगळारा दिसा देवान आपोवन व्हेलो, कारण सोमयाक ताची गरज. आयज जरी तर हांव बॉलमॅक्सा विशीं उलयत जाल्यार हो एक थेंबो जातलो व्हडल्या दर्यान, एका समदिरान. कारण ताची श्रद्धांजली दितना जायत्यांनी ताचे बाबतीन वर्णन केल्लें आसा, जायत्यांनी ताची खबर सांगलेली आसा, जायत्यांनी ताका कोण भाशेन एक याज्ञीक कसो मानून घेतलो हाचे आमकां जायते मेळटा. आनी हाका लागून हांव म्हणटलो आसलो, एक याज्ञीक कसो भावार्थी आनी समाजान आपले आपोवणे सोमयाक जाय तशें तो वावुरलो. जेरमायस प्रवाद्याक जसो देवान आपयलो तसोच आमच्या भावा बॉलमॅक्साक, कारण सोमयाक ताची गरज. आयज हांव 3 वस्तूंचेर लक्ष घालतलो आसलो. पयलें मोग. याज्ञीक जायत्या तरांनी बिजी तो, पूण तरी आसतना मोग देवादाय, मोग कुटुंबाताय आनी मोग आपले फिरगोचेर दाखोवंक केन्नाच विसरलो. कांय वर्सां फाटीं आमी जाणात ताची ओपन हार्ट सर्जरी जाली. आनी बेंगलोर ही सर्जरी करून येतच आमकां कंपॅनियनाक हांसून म्हणूं लागलो, हांवें म्हजें काळीज पळयलें म्हूण. कारण ताची सर्जरी जाताना लायव्ह आसली आनी तो शुद्धीर आसलो. हांवें म्हजें काळीज पळयलां म्हणूं लागलो. खरें बॉलमॅक्स, तुवें तुजें काळीज पळयल्लें, पूण आमी सगळ्यांनी बॉलमॅक्साच्या बऱ्या करण्या वरवीं ताचें काळीज पळयलां. कारण इतलो मोगाळ आपल्या पॅरिशनराताय रागान म्हणटा तो वो झगडून कोणाचेरच तो वागूंक. आपणाशीन येतल्यांक मोगान घेवप आनी मोगान तांकां लेखून परत धाडप, हो ताचो स्वभाव. प्रिच्या भयणा भावांनो, दुसरें हांव ताचेर नियाळटलो आसलो, हुशार, जाणार. हें तुमी आतां जायतें आयकलां. आनी तो इतलो हुशार देखून ताचेशीन डिग्री PhD इन बॉटनी, त्या भायर कितले पुरस्कार आनी आदी हाचें हांवें तुमकां सांगूंक नाका. पूण ही जाणवाय आपणाक न्हय. द एक्शन दॅट ही यूज्ड ऑलवेज अशें करतालो तो. आरे मातशें कितें सांग रे, तकलेर मारतालो अशें. आयक म्हणटालो, मोतीन घे, इल्लें घे. इल्ली इल्ली जाणवाय, आपणेन शिकलेली नॉलेज दुसऱ्यांक दिवंक फाटीं सरलो. हांव गालजीबाग आसलो तेन्ना एक 8वेच तरेचो माळ थंय म्हाका दिश्टी पडलो. आनी ह्या माळाक जायते खांदे येवपाक लागले, ल्हान ल्हान. हांवूय अजाप जालो, माळाक आनी खांदे येतात म्हूण. हांवें रोखडोच बॉलमॅक्साक फोन मारलो आनी सांगलें, अशें अशें माड आसा, म्हाका म्हणून फोटो काड आनी धाड. दुसऱ्या दिसा आपले टिमींग घेवन गालजीबाग हाजीर जालो. तो माड आजून गालजीबाग आसा, कारण ताणें सांगलां तो माड कात्री नाकांदा भुरग्यांक शिकोवंक उपकारतलो. हे ताची वागणूक. की जाणवाय आपणाकूच न्हय,
पूण दुसऱ्यांक ताणें दिवची. आनी तिसरो गूण ताचो हांव नियाळटलो आसलो, बोलमॅक्स काळजीदार. कसल्याच संकश्टाक तो भियालो ना आनी कोणाचेरूच निशेध मारूंक तो फाटीं सरलो ना. हें ताचें काळजीदारपण समाजान एक खरे नागरीक कशे जिवंक आयज आमकां ताचें मरण शिकयता. प्रितीच्या भयणा भावांनो, जायते फावटी आमी बोलमॅक्साक शर्मावांक टोक दिवंक आपयल्यार आमी म्हणटाले, आरे वेळार येतलो मरे म्हण, हो हुस्को आसता, पावतलो मरे तो टायमार, हो हुस्को आसतालो. आनी खरें म्हणल्यार तुमी जाणात, जायते फावटी वेळ केला ताणें. खरेंच ताका वेळ जातालो येवपाक, पूण हांव खात्रेन सांगूंक सोदतां, सर्गीच्या दारार वेळार पावलो तो, ताका वेळ जावंक ना. कारण जी उतरां तो हॉस्पिटलान आपूण बेसुद्ध जावचे पयलीं उद्गारलो, आनी हाका ताची भयण गोवाय आसा, ताणें अशें म्हटलें, मरूंक हांव भियेना, जेजू म्हजी काकळूत कर. आय एम नॉट अफ्रेड टू डाय, जीसस हॅव मर्सी ऑन. आनी ह्या उतरांनी तो शुद्धी भायर पडलो. प्रितीच्या भयणा भावांनो, जो काकूतसार देव ताणें आमची सगळ्यांची काकूत केल्या आनी ताची परब, पासकांची परब आनी पासकांचो काळ आमी आतांच सोंपयला. होच जेजू ताका सर्गीची दारां वेळार उगडटलो हातून दुबावूच ना. पूण मनीस जाल्ल्यान आमी ताचे पासत मागोवंक गरज आसा. प्रितीच्या भयणा भावांनो, आयज हें मरण बोलमॅक्साक अजाप न्हय, हें खरेंच अजाप न्हय, कारण ताणेन जायतीं मरणां पळयल्या आनी जें मरण पळयलां ताका ताणेन जीव दिवंक वावुरला. ताणेन झाडां पेडांचें मरण पळयलें आनी हाकाच लागून बॉटनी प्रोफेसर जावन ह्या झाडां पेडांक राखूंक आनी तांकां जीव दिवंक तो वावुरलो. ताणेन शेताचें मरण पळयलें आनी हाकाच लागून आपल्या तरणाट्यांक आनी दुसऱ्यांक घेवन शेतां रोवन ह्या शेतांक जीव दिवंक तो वावुरलो. ताणेन ओनितीन मोरतल्यांचें मरण पळयलें आनी हाकाच लागून नितीन झुजून तांकां नितीचें जिवीत दिवंक तो वावुरलो. जायत्याने आमी फेसबुकार, इंस्टाग्रामाचेर जायते मेसेजीस आनी जायती ताची गजाल सांगल्या, पुरो ना. बोलमॅक्सा भाशेन तूं आनी हांव जिवीत दिवंक राजी आसा. ह्या आमच्या गवळीन, ह्या आमच्या याज्ञिक भावान, हांव ताका वळखना, हे पाद्रीगाराक हांव वळखना, पूण तेजी उतरां आयकोन एक एक तो शर्माव त्याने सांगला पळय तो पाद्रीगाराच्या बोलमॅक्स पेरेराच्या मरणाच्या मिसाक, तो म्हज्या काळजान मोनान रिगला आनी हो शर्माव हांव वावुरतले म्हाज्या जिवितान फुडें व्हरपाक. पयले सुवातेर ह्या आमच्या गवळी बापान, ह्या आमच्या गवळीन, आमच्या याज्ञिक भावान सांगला कितें म्हणून, तो मोग, पयले मोग म्हूण, दुसरो हुशार आनी जाणवायेचो म्हूण, आनी तिसरो काळजीदार म्हूण, काळजीदार. ओके, ही 3 पॉयंट तेणें पाद्रीगारान ह्या शर्मावान सांगल्याय. म्हणटच पयलो पॉयंट मोग, हांव तो मोग तेणें 3 सांगले, 10 पॉयंट बरें करून तुमी आयकाय. ओके, मोग फर्स्ट, हांव मोग दिवंक वावुरलें म्हाज्या फॅमिलीक, म्हाज्या सोबोंतोणीक, म्हाज्या फ्रेंडांक, म्हाज्या शेजाऱ्यांक, आनी हांवें केलाय बीन तें. आतां उठलां हांव, अजून कांय घेवंक ना, तोंडान इल्लें उदक पिलाय पळय, काबार जाली बाटली. ओके, दुसरें पॉयंट, हुशार आनी जाणवाय म्हाका ना ती. हांव गोंया येतलें आतां जुनान न्हू, म्हाका ह्या याज्ञिकाक मेवपाक जाय. हांव नको याज्ञिक कोण तो, पूण म्हाका ह्या याज्ञिकाक मेवपाक जाय. तेंचे बागाचेर 9 जाणां दिसता. म्हाका एक दिसा म्हाका आमचो पाद्रीगार डॉमिनीक दिसता, म्हाका तेका वखद कित्याक तो आमचे फिरगोजीन आहलो वारकिया. आनी म्हाजी भुरगीं तुमकां सांगला हांवें, ल्हानसान व्हडलीमसान ती आमच्या इगोजीन वारके वयताली म्हूण, मिसा गेल्या बघा तिसकलाक वचनाहली म्हूण. ओके, फर्स्ट पॉयंट.
आनी तिसरें कितें म्हणलां काळजीदार आनी हांव ते काळजीदार कित्याक तो केन्ना भिनाहलो खंय उलोवपाक आनी तेणें कितें म्हणलें मोचे पयलीं तो सदां लेट पावतालो सगल्याक म्हणजे शर्मा हें करतालो शर्मा अरे पाद्रीगार पावतलो म्हूण रे एमचे पाद्रीगार पावतलो शर्मा काय म्हूण आनी एक सांगता म्हाजे रागा जायनाका तुमी आं फादर म्हणजे कितें आनी तूं पाय आमी म्हणल्यार फादर माय फादर इज पोदीर म्हाजो पाय पोदीर म्हाजी माय कोश्टी बायल काम करताली दुकरां बिकरां कांय नको मागताली तशें करून सामकें न्हू म्हणटच पाद्रीगार म्हळें पाद्रीगार आमचो यादनीक भाव आमचो यादनीक बॉलमॅक्स पेरेरा यादनीक तो पाद्रीगार तो गोवळी तो बरो गोवळी तो आमचो बॉलमॅक्स पेरेरा बरो गोवळी अशें करून म्हणल्यार आमचो गांव भाव तो गोंयकार तो नीज गोंयकार आनी विलमाय नीज गोंयकार आनी हांव कित्याक लागून झगडटा भाव भयणांनो म्हाज्या कित्याक लागून हांव बोब मारता हांव पीस जावंक ना हांव काय मोग हाडलो पूण हांव हुशार नासलें आनी हांव जाणवाय नासलें म्हणून म्हाका ह्या यादनिका बरी वचोंक जाय गोंया येयलें म्हणून इल्ली जाणवाय घेवपाक इल्लें हुशार जावपाक हांव कळ्ळें न्हू आतां कामाक वचोंक जाय म्हाका बरें हांव न्हिदलो उठला न्हिदन पडना म्हाका आनी आखे रात हो शर्मा आयकलो आखे रात यादनिकाचो शर्मा आयकलो जेन्ना हांव कितें हांव नको म्हाका जाय आनी बॉलमॅक्स पाद्रीगार बॉलमॅक्स पेरेराचेर जायती जाणवाय सांगली फेसबुकार सांगल्या खंय कोणें युट्यूबार आनी इंस्टाग्राम म्हाका कडेन कांय ना म्हळ्यार फेसबूक एक आहा तो म्हाका केलो तो आनी पयर केलो सांगलो तुमकां म्हाका फेसबूक एक आनी युट्यूब आहा म्हाजो ओके आनी इंस्टाग्राम आनी कितें ते म्हाका कांय नाय आनी वॉट्सॅप येता तेन्ना ते मेसेजी पयले सुवातेर हांव न्हू हांव म्हाजे पातकां ओडकून घेता ओके हांव न्हू जायतें वाचतालें आमच्या कामाचेर बाय म्हणजे अशें करून कितें सांगलें म्हाका आमच्या सुपरवायझराक गायी बसवतालें हांव बरें आयज हांव एक्सेप्ट करता हांव गायी बसवतालें म्हूण ओके आनी हें पळय पेन दाखयता पळय तुमकां पळय हें टिफीन बोर्ड तेणें दिलां म्हाका चिकन हें पळय चिकन दिलां टिफीन बोर्ड हें पळय व्हडलें टिफीन बोर्ड चिकन दिलां आनी केक दिल्ल्यो केकी दिल्ले पळय हे पळय हे पोतयेन पळय विल्मा म्हूण नांव घालून पळय VILME विल्मा म्हूण नांव केकी दिल्ले पोतयेन घालून हे बाबान ती फोडल्या मस्त पोती 100 years ऑफ वॉर ऑफ पॅलेस्टायन आनी अ हिस्ट्री ऑफ द सुदान ओके म्हाका म्हाजी हिस्ट्री करपाक जाय विल्माची आतां फादर पाद्रीगाराची बॉलमॅक्साची पेरेराची हिस्ट्री जाली ओके तेच भाशेन म्हाकाय करूंक जाय म्हाजी हिस्ट्री हांवें तुमकां हें चिकन दाखयलां कित्याक हें पळय हें चिकन आमच्या सुपरवायझराचो बर्थडे आहलो आनी ताका खबर आहा म्हाका चिकन विंग्स बरें लायक म्हूण खूब चिकन विंग्स म्हाका लायक म्हूण हें पळय तेणें आपणाचे बर्थडे दिसा म्हाका हाडलें म्हणजे तेजो बर्थडे जालो 27 मे ती येवंक ना न्हू म्हणटच तेणें म्हाका तें काल दिलां हाडून कामाचें काल मातशें लेट जालें न्हिदलें न्हू मागीर हांव आनी हें पळय ब्रोकली भाजी हांवें आतां उदकान घालून दवरल्या ही पळय मिठाच्या उदकान घालून दिलें तर म्हाका करपाक जाय कामाक वयचे पयलीं तोरी आसतना हांवें हो शर्मा तुमकां आयकोंक दिला हे 3 पॉयंट तुमकां आयकोंक दिले आनी कित्याक जेजू हांव सदां म्हणटा विल्मा सदां म्हणटा जेजू सोत वाटान जिवीत आनी म्हाका जाल्लें जाय म्हाज्या जिवितान तुमी तर कोणूय तर फुडें सोदताय न्हू म्हाज्या जिवितान कांय करपाकू म्हाका हेल्प करपाकू स्वत जावपाकू हांव म्हाजो फोन नंबर घे तुमकां खबर आहा 07438202108 म्हाजो हो वॉट्सॅप नंबर कोराय आनी गोंयचो हांव आतां गोंयातलो जुनान सगळ्यांक सांगतलें हांव खूब रडटा विल्मा बाय आमी सोरो पिनाय ओके हांव सोरो पिना म्हाज्या जिवितान केन्ना ज्यूस पिता ऑरेंज ज्यूस आनी कोक पिता ओके म्हाज्या जिवितान म्हाका स्वत जाल्लें जाय ही पळय कोट्टी आहा ही कोट्टी न्हू हांवें हाडलेली खंय जाण तूं हांव चांद्रा वयतना रेया हेस्ताक वाटेर ते सांजचे एरिया ते बायलेन दिल्ली म्हाका बरी आमची गोंयची बायल ती आं सामकी नीज गोंयकार तेन्ना बरी काश्टी साडी मारताली तेश कोन ती बाय म्हाका कोट्टी दी गो म्हणलें हांवें कित्याक बाय कोट्टी जाय तुका काय बरी प्रोग्रामाक वयता हांव प्रोग्रामाक तेच ना गो बाय बाय भीक मागोंक वयता म्हणलें हांव कोट्टी घेवन पण मारता काय ना गो बाय म्हाका खरें म्हाजी हिस्ट्री बरें तासूंक जाय ती तासूंक बिसूंक कांय ना तुवें दिली पळय ती कोट्टी बाय आनी हेच कोट्टी न्हू हिस्ट्री करतलें म्हाजें तुवें मागीर सांगतलें कोट्टेची खबर आमकां ल्हान आसतना कोट्टेचेर पांव बांदून दिला हाल्ली माडाची खबर सांगल्या आयज यादनिकान ती पाद्रीगार बॉलमॅक्सान सांगला तो माड कातून नाका थंय गालजीबाग आहा खंय तो माड हांव तो माड पळोवंक वयतलें आतां गोंया गेलें म्हणटच गालजीबाग आहा खंय तो हांव वयतलें माडाची न्हू कितें वस्त पिड्या जायना कितेंच माड मेलो पसून जाल्यार न्हू तेजे आशे कोत्ताय आनी आमकां आसरो दिता आमकां आसरो आशाचो आनी त्या आशऱ्यान आमी रावताय आनी पावसान शिंयान आमी त्या आशऱ्यान रावताय
सोगीला माताय 20 माताय तेन्ना आमचे रावता आशिल्ल्यान आमी आनी तेमी आसरो म्हाजो चोरून व्हरोन केल्लो विल्मा बोब माता म्हाका सांगताय म्हणटा आमी कितें ते म्हूण रावले हांव 2009 आसून हांव रोडला हांव 2009 आनसून सांगले तेका प्लीज कोर गो बाय प्लीज कोर म्हाजें क्लियर कोर म्हाका हांव वयता खंय जाल्यार वयता म्हणलें अमेरिका वयता म्हणून सांगलें म्हाजें हांव म्हाका कोर गो म्हाजें मातशें क्लियर तुजेच कोत्ता हात पाड म्हणून देवदीत म्हणूंक लागलें सेंट्राचे घर म्हणटा सेंट्रला काय म्हाजे भांगार दिल्ले पण पयशे नाय गो बाय म्हाजी भांगार घे आनी तूं लोन काड घर थांबे गो हांव आयज सो तूं लयला हांव देव आमकां सांगता तुमकां तिनांनी वचना की तिनांनी इल्ला सालाक आं ओके म्हाका स्वत जाल्लें जाय म्हाज्या जिवितान तुमकां तूं कोणाकूय दिसता गोंयकारांक आं म्हाका हेल्प करूं स्वत करूं म्हाजें न्हू पळय सांगता जेजूचें सांगता सायबीन माय हा आनी आपलें पवित्र पुस्तक आमचें हें पळय पवित्र पुस्तक जेजू तूं स्वत पाटांनी जिवीत आनी म्हाकाय म्हाज्या जिवितान स्वत जाल्लें जाय म्हाका फोटोक नागोंक दिनाका जेजू म्हाका फोटोक नागोंक दिनाका म्हाका दुश्मनाचे पांय घालूंक दिवनाका जेजू आनी जाय ती बायबलाची तुमकां उतरां हाय पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां तुमकां सांगतलो सगल्यांक मागीर हांव जेजू स्वत पाटांनी जिवीत आमी म्हणटाय न्हू मानल्यार देव ना तर फातोर म्हूण हादल्याची म्हणणी आहा ती बांदल्यार देव ना तर फातोर म्हूण जेजू म्हाका गुन्या बोगस जेजू म्हाका गुन्या बोगस सांगतूय बोगता हे पळय मानल्यार देव ना तर फातोर म्हणटाय आमी ओके आनी जेजू म्हाजें कोत्तलें स्वत सगलें बिल्मा पीस जावंक ना ओके आनी एक बायेन म्हणला फिदोला बायेन म्हणला कितें म्हणू तेजे मायन फिदोला बायेन कितें सांगला पाद्रीगाराच्या बॉलमेक्स पेरेराच्या मायन म्हणला म्हूण कितें देवान दिल्लें देवान वयलो म्हूण देवाचें नांव व्हड जावं म्हणलें तेणें हें न्हू जॉबान म्हणलें पवित्र पुस्तकान जॉबाचे हितून आहा पवित्र पुस्तकान जॉबाचे हितून आहा हें कळ्ळें न्हू जॉबाचे हितून आहा म्हणटूच जॉबाची सगळी मोनजाती वयल्यो मागीर हें वयलें मेलें तुमी आयकाय ती वाचाय बायबल वाचाय आतां हांव सांगना टायम म्हणा म्हाका पवित्र पुस्तक तुमी वाचाय जॉबान म्हणलें देवान दिलें देवान वयलें देवाचें नांव व्हड जा म्हूण हें मेलें तेन्ना मोनजाती आनी हांव सदां म्हणटालें हांव कितें म्हणटा तूं देवान दिल्लें म्हाका आनी हे देवळसांनी हायलें म्हाजें म्हूण देवळसांनी म्हाका फुटलें नागोयलें म्हाका म्हूण सदां म्हणटा हांव देवान दिलें देवळसांन व्हेलें म्हणटा म्हाजें आं म्हणटोच तुमकां कोणाकूय आहा म्हजो नंबर आहा कोणाक दिसता फोन कराय इल्मा बाय रेकॉर्डिंग केन्ना करना कोणाचेंच तुमी पयलीं तुमी उलयाय आनी तेरेजा म्हूण तेलाकूय सांगलें तूं कोत्ता बाय फुडें सरना सारकें कोर म्हूण न्हीद ओके विल्मान रेकॉर्डिंग म्हाका करना कोणाचेंच आनी आमच्या डॅडीन मायन आमकां बरें पावलांनी शिकयलां चलपाक देवाच्या मोगान चलोवन शिकयलां आनी म्हाका इतले मोग केलो हांवें तेंचो म्हाका उणें करून तांकां दितालें रोखडेंच हांव आनी म्हाका असो विश्वासघात केलो म्हाजो आसरो चोरूंक वयलो म्हाजो आसरो मोडूंक वयलो 50 लाख बोत्ताय हिंगा राव तुजें हांव देवदीत 50 लाख बोत्ता हांव तुजें हिंगा आयज हांव आनी म्हाजे भांगार म्हाका भुरगेपणा घालूंकूच मेळोंक ना म्हाजो जोग म्हाजी मायन पाय दिलो तो जोग म्हाका सेंट्राक सांगता हांव आनी तिसरें म्हाजें सांगतलें मागीर हांव मातशें पेंडींग दवरलां तें सगलें काणयो म्हाज्यो आनी हांवें सांगू तुमकां म्हाजी 3ऱ्या वर्साची आमचें मीस जाल्लें म्हणटूच म्हाजी हिस्ट्री जातली कॉमेंट्स म्हाजी बिल्माची म्हूण तुमकां तर कोणाक म्हाजो भाव भयणा म्हाजो राग येयला जाल्यार म्हाका हें आजोड सांगता तुमकां ओके म्हाका गुन्या बोगोस इल्मा बाई गुन्या बोगोस हें पळय हांव तशेंच उठलोन येयला सांगूंक तुमकां म्हाका गुन्या बोगोस आनी ही म्हाका म्हाजी हिस्ट्री करूंक जाय कोट्टेची हांव लॉसपाक ना लॉजांक कित्याक जाय चोरून हायल्यार कोणाक नागोन हायल्यार लॉज आमी म्हणटाय न्हू भिकारी तो भीक मागता कोट्टेक घेवन मागल्यार भीक मागता डोनेशन मागल्यार तें भीक न्हू सुस्रिसांव काडल्यार तें भीक न्हू कोटी घेवन मागल्यार भिकू विल्मा बाय कडेन जाणवाय ना म्हूण ना पाद्रीगारा कोणेन पाद्रीगार बॉलमॅक्स पेरेरा कोणेन मोग हाडलो हुशारकाय जाणवाय हाडली आनी खालजीदारपण हाडलें म्हाका मोग हाडलो पयलो आतां तो ना हुशारकाय जाणवाय ना म्हाका नाहली आतां इल्ली येता म्हाका हें कडेन शिकलां आतां हें कडेनूच आनी तिसरें काळजीदारपण नाहलें म्हाका आतां येयलां म्हाका काळजीदारपण आनी लास्टाक हे पाद्रीगारान सांगलां शर्माक फादर पाद्रीगार बॉलमॅक्स पेरेरा भाशेन आमी वावुरतलीं हांव वावुरतलें हांव सद्दां म्हणटा आमचें तिका ऐकलें म्हाजी आंज बोडी हांव शेजारी म्हणा कांय म्हणा फ्रेंडूय म्हणा म्हाजी एक आंज बोडी म्हाका आदार पडटा आंज बोडी म्हणटा हांव आमचें तिका म्हाजी गांव भयण आहा
हांव गांवूय बाय म्हणून काय म्हणून आज बोडे म्हणटा ते खोद्दा म्हणटा हांव आगो मुस्का सांगो रोय गो आमगेर हाडून हें रोय गो रोज आंवाडे रोय गो एक पेर रोय गो रोयलें तितलें हांव येता हिंगा मागीर मोत्ताय म्हाजे कोण झाडां घायनाय न्हू म्हाजी मामीन केळयांची खोल्ले आमचे केळयांच्यो राशी केल्ल्यो मुसराद आंबे रोयल्ले ती बिमलां रोयल्लीं कितलीं हाय ती आतेरां रोयल्लीं म्हाजे मागीर कितें कितें रोयल्लें जाणटू फामाद जाल्लें म्हणटच ते म्हणचे तेन्ना ना परगोडटाय आमी फामाद नाय न्हू आमचें ना परगोट नाय म्हणटच हांवूय रोवंक वावुरतां फादर पाद्रीगारा बोल्मेसा पेरेरा भाशेन हांवूय झाड रोयतलें आतां आनी तुमकांय सांगता हांव कितें रोयाय फळ बीड आनी तेजो उडगास कराय तेका शिश्टीचो मोग घाल्लो झाडां पेडांचो तेका हांवूय रोयतां आनी रोयतां खरेंच पूण हिंगा येयलें म्हणटा हांव सोडटा तुमकां दाखयलां आसतना कधी करतालें तें हांवें सगळें सोडलां आतां हांव म्हाज्या जिवितांत शेणलोलें न्हू आतां हांव म्हणटा खालची दार म्हणून वचतो रे आनी हांव पाद्रीगार यादनीक आमचो गोवणी बरो गोवणी आमचो बोल्मेस पेरेरा भाशेन हांव वावुरतलें जावपाक ओके आतां वयता हांव जायतें काम हा मागीर तुमी गोंयांत सांगतलें हांव जुनान येतलें हांव म्हाका कोणाक मेळपाक जाय डायरेक्ट मामी हांव येवन तुजें नंबर करतलें सगळें आनी म्हाका रिकॉर्डिंग कोन्ना कोणाक कळना जर आसयना ओके वतलें हांव पूण टोळा म्हाजें सांगाय ओके आनी म्हाजें स्वत जावपाक तुमी म्हाका आदार कराय कोणाकूय दिसता जाल्यार म्हाजे गोंयकार भाव भयणां आनी ह्या यादनिकाक येवन मेवतलें हांव जो पळय शेणमाव सांगला न्हू ते यादनिका म्हाका मेवपाकूच जाय हे वचा गोंयांत वचना हांव कसलेंय म्हजें काम सोडून हांव भोंवतलें पयलें सगळें हांव बाबायचो मोग आसूं आय लव यू ऑल